सुरुवातीर गीत गाऊया T46 पेज 223. T46 पेज 223. Sogli Sangata Melia, Sogli Lagi Soria, Amcetale Coria, Mori Borgondiuia, Pulsa Durgani Soria, Fula Etai Coria, Danzo Ikmukut Kudia, Anima Etuia, Sobi Sangata Melia, Sobi Lagi Soria, Amcetale Coria, Mori Borgondiuia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आज नोवेनाचो पयलो दीस. तो आयचो विशय भावार्थांत वाडुया, मारयेच्या पावलांनी चलुया. भावार्थ आमकां सगल्यांक सुबान जिवीत दिता. हें सोत आमी आमच्या मनांत रिगोवंक गरज, कित्याक आंकवार मारियाई जावन आसा आमकां व्हड भावार्थाची नमुनी. तिचे उद्देशी आमी आमचो भावार्थ ओदी खोलायेन तिरायतांव आनी वाडयतांव. एके भाशेन आमी दुसऱ्यांक भावार्थाचे शीस जावंक आमकां उलो करता. तर हीच चिंतना मनांत दवरून हे पयत सोबेचे भेटेंत आमच्या जिविताचे अवघड परिस्थिती वेळार भावार्थांत घोट रावंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां जण एकल्याक कृपा आनी बळ मागुया. भावार्थान जिवया, मारयेच्या पावलांनी चलुया. आमी घोडेक जायते पावटी भावार्थान चुकल्या आनी मारिया आमकां देख दिता, पूण तिच्या पावलांनी चलूंक आमी विसरल्या. सगळ्या चुकीचे बोगसणे मागुया. आनी काळजांतान दूख धरून सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक, सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kagut ko, Somia kagut ko, Krista kagut ko, Krista kagut ko, Somia kagut ko, Somia kagut ko. आनी देवाक कारगां दिवया. आमकां भावार्थाचे देणें फावो केला. कुशालकायेन सगळीं बराबर म्हणुया. मोहिमा देवाक उंच सोर्गी,
आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सोर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करताव आमी तुका दिवसताव तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटाव सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोयने जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. आजच्या मिसाच्या बलिदानान खरेंचपणी सगळ्या आमच्या भुरग्यां पासत मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सद्दां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागयोंत आंकवार मारयेचे विणवणेन ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. देरियस राजाच्या दिसांनी राज्यांतले उद्योग आनी राजपाल जमा जावन आयले आनी दानियल प्रार्थना करतालो आनी देवाक उलो मारतालो तो तांकां मेळ्ळो. उपरांत राजाशी येवन तांणी म्हणलें, 30 दीस तुजे भायर खंयच्याच देवाक ओ मनशाक कोणेच मागणें करचें न्हय म्हूण आनी अशें करतल्याक शिवाचे दोलींत उडयतलोय म्हूण निशाणी करून तुवें हुकूम घालूंक नाय. राजान जबाब दिलो, घेतलेलो निर्णय तसोच आसा. मिद्यानी आनी पारशी लोकांच्या कायद्या प्रमाणे तो काडूंक जायना. तेन्ना तांणी राजाक म्हणलें, राजा, जुदायांतल्या निर्वासिता मदलो तो दानियल तुजी आनी तुवें निशाणी केल्ल्या हुकमाची बेपरवा करता. दिसाक 3 पावटी तो मागणें करता. हें आयकून राजा एकदम खोंतवलो आनी ताणें दानियलाक सोडूंक येवजिलें. कसली तरी मांडणी येवजून काडूंक दीस पडोसोर ताणें आपली तकली झरोयली. पूण ते मनीस सगळे जमा जावन राजाशी परतून आयले. ताणें म्हणलें, मिद्यानी आनी पारशी लोकांच्या कायद्या प्रमाणे एक पावट राजान हुकूम भायर घालतोच वो निर्णय परगट करतोच तो आनीक बदलूंक जायना म्हूण उगडास दवर. तेन्ना दानियलाक धरून शिवाचे दोलींत घालूंक राजान फर्मायलें. राजान दानियलाक म्हणलें, ज्या देवाची सेवा इतल्या विस्वासीपणान तूं करताय तोच देव तुका सोडयतलो. तेन्ना एक फातर हाडली आनी दोलीच्या दारार ती ओडली आनी आपलोच आनी आपल्या सरदारांचो शिक्को मारून राजान तें बंद केलें. हे परी दानियला विशीं घेतलेलो निर्णय आनीक बदलूंक जावचो नासलो. राजा आपल्या राजमहालांत परतलो आनी उपास करून ताणें ती रात सारली आनी एकले तरी उपपत्नीक आपणाशी भितर हाडूंक दिवंक ना आनी ताका बिलकूल न्हीद पडूंक ना. भोव सकाळीं दीस उदेच्या वेळार राजा उठलो आनी ताकतीन शिवाचे दोलीशी गेलो. दोलीशी पावतोच कडकडटल्या ताळ्यान ताणें बोब मारली. दानियल, जिव्या देवाच्या सेवका, विस्वासपणान तूं सेवा करताय ते देवा कडेन तुका शिवाच्या चोपक्यांतलो सोडूंक घडला. दानियलान जबाब दिलो, राजा, लांब आवक तुका. म्हज्या देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी ताणें शिवाच्या तोंडां बंद केलीं आनी ताणें म्हाका कांयच वायट करूंक ना. कित्याक तांचे मुखार हांव निरअपराधी आनी हांवें तुकाय राजा केन्नाच कसलेंच वायट करूंक ना. राजा चड खुशाल जालो आनी दानियलाक ते दोलींतलो भायर काडूंक ताणें फर्मायलें. दानियलाक दोलींतलो भायर काडलो आनी ताका कांयच जावंक ना म्हूण सगल्यांनी पळयलें, कित्याक ताणें आपल्या देवाचेर विस्वास दवरलेलो. दानियलाचेर आरोप घाल्लो
तांकां राजान आपोवंक धाडले आनी तांकां तांच्या बायलांक आनी भुरग्यांक ते धोलींत घाली. ही धोलीचे खोरेक पावच्या आदींच शिवानी तांकां धरलीं आनी तांचे हाडाचे कुडके केले. उपरांत डेरियस राजान प्रितुमेचेर जियेतल्या सगळ्या राष्ट्रांच्या मनशांक, पोरसांक आनी सगळ्यो भासो उलयतल्या लोकांक अशें बरयलें: तुमचें सवें सदांच शांती आसूं. हो म्हजो हुकूम. आख्ख्या म्हज्या राज्यांत सगळ्यांनी दानियेलाच्या देवा मुखार भिरांतीन कामचें, कित्याक तो जिवंत देव, तो सासणीक जियेता. ताच्या राज्याचें केन्नाच निसणटोण जावचें ना आनी ताची राजवटकी सदांच तोखतली. तो तारण करता आनी सुटका दिता. स्वर्गार आनी पृथ्वीमेर तो अजापां आनी विस्मितां करता. शिव्याच्या चोपक्यांतलो ताणें दानियेलाक सोडयल्लो. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो: ताका महिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक सगळीं म्हणुया. ताका महिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. दोवांनो आनी कोरव्यानो सर्वेस्पराक वाकाणात. मुर्या आनी हिवा सर्वेस्पराक वाकाणात. जबाब: ताका महिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. बर्फा आनी हिमा सर्वेस्पराक वाकाणात. रातिनो आनी दिसानो सर्वेस्पराक वाकाणात. जबाब: ताका महिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. उजवाडा आनी काळोखा सर्वेस्पराक वाकाणात. जगलाणनो आनी कुपानो सर्वेस्पराक वाकाणात. प्रितूम सगळी सर्वेस्पराक वाकाणू. जबाब: ताका महिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. बागयोंत पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटीवेलें वाचप. भाव भयणांनो, देवान केल्ले काकलुतीक लागून तुमचे लागीं हांव मागतां तें हें: पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेंच तुका समर्पण करात. गिन्यान आसलोल्यांक पुटोवता ते भेटोवणी हीच. ह्या संवसाराचे चाली प्रमाणे तुमी चलूं नाकात, पूण तुमचें मन नवें जालां तशें तुमच्या जिविताची चालूय बदलून दी. तेन्ना देवाची खोशी कोण ती, कितें बरें आनी कितें ताका मानता आनी कितें संपूर्ण तें तुमी जाणो जातल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. व्हडतो बाप जेजूचो, मोहिमेवंत देव आमचो, तुमची मोत उजवाडावन तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवांचो उगडाबो तुमकां जावं. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसून तुमचे सोबी आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. धर्मदुतांनी सुम्याक म्हणलें, आमचो भावार्थ वाडय. तेन्ना सुम्यान म्हणलें, सांसवाच्या कोण्या येदो तुमकां भावार्थ आसत जाल्यार उमटोन दर्यांत वचून उबें जा. अशें ह्या तुटीच्या झाडाक तुमच्यान म्हणूंक जातें आनी तें तुमचें आयकोतें. तुमचे मदें असलो कोण मनीस आसत की नागरून वो गोरवां चोरोवन परत घरा येतोल्या आपल्या चाकराक चल वेगीं आनी जेवणाक बस अशें म्हणटलो. हाचे भाशेक म्हज्या जेवणार तयार कर आनी हांव काय पियेसोर पेंटाक बांदून मेजाचें काम कर.
अशें तो म्हणचो ना काय? आपणे सांगलोलीं कामां चाकरान केलीं देखून ताका ताचो उपकार आसूंक जाय, होय? तशेंच तुमकां सांगलोलें तितलेंय केल्या उपरांत तुमीय म्हणात, चालतीं बेश्टीं चाकरां आमी करूंक जाय आसलें तें आमी केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्टानो, आमी जायते पावटी अशें उद्गारलोलें आयकलां. I have faith. You have faith. But how do we see this faith? But how do we see this faith? Faith can be seen only through one's actions. Faith can be seen only through one's actions. Because faith is alive and faith is active. होय मोगाच्या इश्टानो, आमच्या जिवितांत आसुल्लो भावार्थ आमच्यांनी फक्त आमच्या कोरण्यांतल्यान पळोवंक जाता. कित्याक आमचो भावार्थ जावन आसा जिवो आनी आमचो भावार्थ जावन आसा रोसरोशीत. आनी हाकाच लागून आमी जायते पावटी आमी पळयता आमच्या जिवितांत आशिल्लो भावार्थ जिवाळ देखून आमच्या जिवितांत जायती नवसोरणी येता. आमच्या जिवितांत नवेपण भितर सरता. आमच्या जिवितांत तरेकवार बऱ्यो कोरण्यो घडोवन येतात. मोगाचे इश्टानो, पवित्र पुस्तक जावन आसा एक भावार्थाची खुणा. पवित्र पुस्तक एक जावन आसा भावार्थाची खुणा. आनी त्याच पवित्र पुस्तकाचेर आमी तर नदर मारली जाल्यार आनी वाचलें जाल्यार जायते भावार्थाची शिकवण आमकां फावो जाता. जायत्या भावार्थाच्या मनशांची आमकां खबर मेवता. आदल्या करारांत आमी तर नदर मारली जाल्यार आमकां भावार्थाचो बापूय आब्राम मेवता. देव ताका सांगता, तुजें सगळें सोड आनी आपणे भासायल्ल्या देसांत वच. आब्राम देवाच्या उतराक पाळो दिता, सगळें सोडटा आनी देवान सांगल्या ती वाट दवरता. नव्या करारांत आमी तर नदर मारीत जाल्यार भावार्था बराबर जायते ओन भावार्थी मनीस आमच्या दोळ्या मुखार आमकां दिसून येतात. तोमासाची देख आमी घेवया. तोमास म्हणटा, आपणे जेजूच्या कुशींत हात घाल्या बगोर आपूण भावार्थ दवरचो ना. तोमास ओन भावार्थी जाता. पेद्रू दोर्यार चलता, ताची नदर जेजूचेर पडटा. पूण जेन्ना ताची नदर उदकाचेर पडटा तेन्ना पेद्रू भावार्थान हालता आनी उदकान बुडूंक लागता. होय मोगाच्या इश्टानो, 12 वर्सां रोगपाट जाल्ली बायल जेजूच्या आंगोस्त्राकूच हात लावंक रावताली. सोर शेवटी तिका जेजूच्या आंगोस्त्राक हात लावंक मेवता. जेजू तिका म्हणटा, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. इश्टानो, आयच्या पयल्या वाचपाचेर तर आमी नदर मारली जाल्यार दानियल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलां. थंय राजान हुकूम घातलोलो, कोणेय तर आपल्या देवाक उल्लो मारलो जाल्यार तांकां शिवाच्या गोलींत घालतलो म्हणून वो दोलींत घालतलो म्हणून. आनी हेंच जाता. दानियल प्रवादी आपल्या देवाक भावार्थान उलो मारता आनी राजा आपल्या हुकुमा आड वचना. ताकाय तीच सजा फावता. सोर शेवटी दानियलाक शिवाच्या दोलींत उडयतात. पूण आमी पळयता सोर शेवटी देवाचेर भावार्थ आसुल्लो दानियलाक तो शिव कांयच वायट करिना आनी सोर शेवटी राजाय आपल्या जिविताची बदलणी करता. भावार्थ आशिल्लो मनीस जायतें बरेपण ओचोऱ्यां विजमितां आपल्या जिवितांत पळयता. दुसरे सुवातेर आयच्या शिव वर्तमानांत तर आमी नदर मारली जाल्यार शीस जेजू लागीं येवन विचारतात, आमचो भावार्थ वाडय. शिसांनी जेजू लागीं कित्याक म्हणलें काय वो कित्याक अशें म्हणलें काय? इश्टानो, जेजू कोस्ट आनी मरण सोंसचो आसलो आनी हेंच कितें जेजू आपूण कोस्ट मरण सोंसचो आसा म्हूण आपल्या शिसांक सांगतालो. हें कोस्ट आनी मरण
आमचो मेसाया, आमचो जेजू, आमचो राजा सोंसतलो म्हणून शिसांनी आपल्या जिवितान बरे तरेन घेवंक नासले व ताच्या उतरांचेर तांणी भावार दवरूंक नासलो, कित्याक तो तांचो राजा आसलो, कित्याक तो संवसाराचो सोरवंडार आसलो. आनी सोरवंडार आसून कोश्टवतलो हें मोन तांच्या जिवितान नासलें. हाकाच लागून जेजू तांकां इस्कुटावून सांगता आनी त्याच वेळार शीस जेजूक म्हणटात, आमचो भावार्थ वाडय. मोगाची इश्टानो, आयजतान आमी मारये मांयची नोवेनां आमी सुरू करता. आनी मारये मांयच्या जिविताचेर तर आमी नदर मारली जाल्यार ती ओस्तोरी भावार्थान भरलोली. पयले सुवातेर भावार्थान देवाच्या उतराचेर ती पातयेता, देवाच्या उतराक होयकार दिता आनी देवान आपल्या जिवितान कितें येवजिल्लें निर्मिल्लें ती त्या ओस्तोरे वरवीं सोपुर्नायेक पावयता. आपल्या पोतीचेर झुजेचेर ती भावार दवरता. आनी जेन्ना हेरोद भुरग्यांक मारूंक सोदतालो तेन्ना आपल्या पोती सांगाता पोतीचेर भावार दवरून इजिप्टाक ती पळोवन वेता. तिसरे सुवातेर आपल्या पुताक भावार्थान जोल्म तें मोरो पर्यान भावार्थान आपल्या पुताचो सांगात करता. आनी सोर शेवटी 2 वर्सां भावार्थान जेरुजाल्याचे परबेक ती वेतात. मोगाची इश्टानो, भाग्यवंत मादर तेरेसा अशें म्हणटा, फेथ इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड. फेथ इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड अँड ही गिव्स इट टू हुमेवर ही चुजीस. And he gives it to whomever he chooses. होय मोगाच्या इश्टानो, आमी जोण एकलो देवाच्या मोगाची भुरगीं ओ देवान विचून काडलोली भुरगीं आनी होच भावार्थ देवान आमच्या काळजान किलायल्लो आसा. आमी सगळीं भावार्थी होच भावार्थ आमच्यान आसा. तर आमची उतरां जावंक जाय भावार्थाच्यो, आमच्यो कोरन्यो जावंक जाय भावार्थाच्यो, आमचो स्वभाव जावंक जाय भावार्थाचो. आयज ह्या पयल्या नोवेनांत आमी वांटो घेतना फकत एकूच जावन दी आमचें मागणें. जशें शिसांनी म्हणलें, सायबा आमचो भावार्थ वाडय, हेंच जावन दी आमचें मागणें. आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान आमी सदांच देवाक उलो मारून आमचो भावार्थ वाडय म्हूण आमचें प्रार्थोन देवा मुर्यांत आमी ह्या मिसा बलिदानांत उबारुया. भावार्था वयर आमी देवाचें उतर आयकलां आनी होच आमचो भावार्थ जागो करून सगळीं बराबर म्हणुया. सोत मानता देवाक सोर पदवीदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारार आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्या पुतार आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या उठबेन कृपेन संभावलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंच प्लाता खाल ताणें खोस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्यान मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यान तो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुय तावन जिव्यान मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आनी ह्या वेळार भावार्थानूच कांय आमची मागणी गरजो बापा मुखार दवरुया. आमचे पवित्र सोबेचे वडील आपल्या जिविताचे देखींतल्यान पोरजेच्या भावाट थिरायतलोले मुनियारी आनी जेजूचे नीज गोवाय जांक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जिविताचे दर एक घडयेन तशेंच जिवितांत येतोले सगळे परिस्थितींनी क्रिस्तीक भावार्थाक थीर रावून आनी थारायलेलो भावार्थ जिविताचे देखींतल्यान परगटूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायत्यांच्या जिवितांत तरेतरेचे कश्ट आनी त्रास भितर सरल्यान. तर ह्या वेळार आमी आमचो भावार्थ देवाचेर थीर देवून ह्या दुयेंसाक बेगीन इलाज मेळूंक
हे पेस पिडा पयस जावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. बापा तुज्या पुतान म्हणला मागात आनी तुमकां मेळटलें. भावार्थानूच कांय आमी गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. आमकां कितें गरज आनी फावो तें तूं आमकां दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. बेटोने वेलार गीत गाऊया. C11 पेज 32. C11 पेज 32. Bedoita amshi dana, tias boram shitna, mata tosli korvodana, bodo somya amshi mona. Bedoita amshi dana, tias boram shitna. Mata tosli korvodana, bodo somyam chimona. Dita tuka fula fola, bodo lam shisheta mola. Utpon kocha godik fola, matawami tuji bala. म्हज्या भावा भयणानो हें आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या नाकी पयस सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयेंत थावन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती म्हणटाव. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवे ताका सोय, उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोचीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर पिवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स.
नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgotuja. तुझ्या खुर्सानी पुनः जीवन बनवली तुवें आमकां सोडली सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई तिचो पोती बागिवोन जुजे बागिवोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आज आमी भावार्था वयर आयकला. होच भावार्थान आमी चलूंक भावार्थ आमचो वाडोवंक जेजून शिकयल्या मागणें म्हणटाना भावार्थानूच सगळीं बराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बूस आनी आमकां ताणीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान जेजूची शांती एकामेकाक वांटुया. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. होच तो जेजू भावार्थ कितें तें ताणें आपल्या कोरण्यांनी आमकां दाखयलें. भावार्थान ह्या जेवणांत वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
ख्रिस्पसदा वेल्यार गीत गावया D46 पेज 74 D46 पेज 74 Sotau Santa, Shelian Caudar, Monte Bulvi, Bito Solar, Conuitozan, Zatlo Salvar, Soro Taka, Shuba Udar, Tuta Visvaso dans Tuji, Ama Shelian Golia Jesus. Sinando vosomu, Tilta visvaso dans tuji, Ama shelian kola Jesu, Ekat sinando vosomu. प्रार्थूया. कोणवाळ्या बापा, बाकीयोन आंकवार मारयेक आमी मान दिताना तुवें आमकां स्वर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें. देखून आमी संतोषभरीत जाले आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सरवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भावार्थान वाडूंक भावार्थान चलूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.